Mission Miguel ಪ್ರೀತಿ ಬಂದ ಬಾಂಧವಾಂಕ ನಾನು ಮಾಯಿಲ್ ನಮಸ್ಕಾರ. आजी Miguel ಗಂಟಾಕ ಆಫೀಸ ಕಾಮ್ ಪೂರ ಮುಗ್ಸೋನು ತುಂಗೆಲ್ಲ ತೊಡಿಯಿಚ್ಚಿ ಸುಕ್ಕಿ ಫರಡಿ ಮಾರಿಯಾ ಮೊಣೆಯವನು ಬೆಸ್ಲೆ ಮಾಂತ್ರ ಯಾವ ವಾರಂತೂ ಸುಕ್ಕಿ ಫರಡಿ ಒಟುಚಿ ತೊಡೆಯಿಚ್ಚಿ ಚರ್ಮುರೆ ಉಕ್ಕರಿ ಕೆಲವರಿಚಿ ಸುಕ್ಕಿ ಕಾಮಿಡಿ ತೊಡೆ ಘಾಲ್ನು ಎಪಿಸೋಡ್ ಕೊರಿಯಾ ಜಾಯ್ನವ ಐಚಿ ಎಪಿಸೋಡ್ ಅಂತೂ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಗೊಂಡಿ ಮಾಯಿ ವಾರೆ ಉಬ್ಬನು ಇಂಡಿಯಾದಕ್ಕೂನು ಅಮೆರಿಕಾಯಿಲಿ ವಾರೇರ್ ಪಳ್ಳಿಲಿ ನಲಾರ್ ಪಳ್ಳಿ ತಾಜಿ ವಿಷಯ ಪೈರ್ तुमक संगिल पढ़ाव वीकेंड आका मिगे लिटिल फ्रेंड गोंडी माई लगी उलेली मनो ही ती गोंडी माई ती सानी गुडीची गुलगुलीची चंदी हाकेन्न पड़ला हस्ता सुचे तीने कसले जोक मार खा हसून पड़ता चामी पूरा शिवुलैता तीने गोंडी माईन तीने अमेरिका अंतू सुरेठा मत 18 वर्ष थोडे तिगेले धुवेल बाळंतेर येतना तिगेले एक्सपीरियन्स कसले म्हणून सांगिले हंगा वाडी जल तशीची बाल्ब म्हणून सुरेन माय दोग जन तशी अपार्टमेंट राबताची मागीर पुरा जनांचेडोनी जत हंगा घरनी घेवचे तशी गोंडी माईल धुव अपार्टमेंट राबताशिली ही गोंडी माई उचून पावली तिका रूम दिवकानवनी दशाका म्हणून जावईन हिणी येवची फुडे ते वारिगलची बेड असते पळय एअर बेड म्हणताची ते पातळ प्लास्टिक अशे दिसतात जाल्यार तुमगेल ते सायकल वारी घालता पळय ताजीन तंत बिता वारी रिगेलारी लायक दाटची डनलप तुळशी जाता आमगेल गोंडी माई ते पळोन भारी खुशी जल किती गेले पायनी सोडो आणि समज जागनी असं म्हणून एक चार पटी हाकड तकड उड्डून निद्दोन निपळेल खे या बेड जल लायकस रे मळाल के जावईक आणि आमगेल गोंडी माईक निद्दलिलीक बोधनांक कशे सुच पाप 8 गंटे ते इंडिया दखून अमेरिका येवच म्हण सुलेबे काम आमकां तशीची हंगा काम करचे बॅग भरचे आणि ते 8 गंटे बसून इंडिया वच्चे थंय दखून बंगलोर दखून कोड्याला येवचे त्या दणू गोत आशिल्ल्या मात्र कळता आमका गमत म्हणून मी 2 दीस भितर धांवच्या पडोवचे हाकड तकडे शॉपिंग म्हणून जला बदलची एक वार जाऊ का कोणाक तसं नमने दणू उचका जलारी आता मुख्य संगती येऊया कसं मिळाली गोंडी माई खाव सांगलावरी निद्दलिली का बोधना हाकड कसं जाल्ला म्हणून गोत नाही का खडक हेरदोस सकाळी उठानू गोंडी माईन तिगेले धुवे का जावई कनी आपण सांगले के कसले काल रात्री हंग भूकंप येईल वॅम ही तानी म्हणाली की ना बा भूकंप येणे कसं जाल्ले म्हणून पळैला रे ही गोंडी माई निद्दलील पळले नालारी पूरा वारी उच्चन जडा म्हणे की कसं कर्म की त्या एअर बेडान तुले एअर पूरा उच्चन वारे ही नालार पळले हंका हसून पुरजल के खडे जावई म्हणाल के तुक बदलची बेड हाण दिता हंतवरी निदोच नाकानी म्हणून खडे कहीन मली के हाव कशी गुड्डी नाही रे मक्का चरडू आले हंतुळ आळारो हाडना म्हणून निमती अमेरिका आशिले जावईक पुरा हाव कसं सांगतास म्हणारी तुम्ही तुमगेल माई यानानी येतना त्या वारेचे हंतुळ समतांतु वारी भरला की त्या बंद केला की ना म्हणून पळयाची नातला पुरा जनाला वस्ता गोंडी माई वरी जावची वेलावरी